पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. सरस्पर देवा, रश्मी आनी रोहनाच्या ह्या रस्पिराक वयसाच्या पयलें तुजो आदार आमी मागता. तांणी येवंकच्या ह्या मातृभुमी सक्रमेंतार तुजो आशिर्वाद घाल आनी तशेंच तांचे लग्नाचे वेळ तांचे मुखले कुटुंबाचे वेळ सुभां आशिर्वादांनी भरलें. तशेंच सर्व तुज्या देण्यानी तांकां फोव जाल्लें तें जायशें तुजी कृपा आनी बेसांवां तांचेर आमी मागता. तुजेच पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्त मरिपात आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरी एक कृपेन भरले सुम तुझे संगता स्त्री आमी तो सदैव सदैव मी फळ तुझे कुस्टीम जेजू. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या बाप्पाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नाव यावं. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions.
Over all his kingdom he rules in splendor. His mercy holds his children. As the heavens are high above the earth, so great is his love for his children. As far as the east is from the west, so great is his steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does he avenge our transgressions. सूर्याची किरणा मोगापर जळीतात, एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. सूर्याची किरणा मोगापर जळीतात, एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां. सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां, मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना. दोन घराण्यांची दोन खात्यांची तुम्ही सांगाता वेग मेळ्ळ्यात पूण सांगाता मेळ्ळ्यात ताचे उपरांत तुमी जिनी एक सांगातीत जावन तुमकां वचून तुमची येवजण घाल्लें आनी येवजण कटिदेवाचे कसम आसा पाती कित्याक हांवें दोगांयनी सांगाता मागचें पळय त्या देखून आज तुमी इगर्जे भितर वेता ते एकोड्यांचा फाटी सरा तुमी जोड्यान जावन फाटी येतात एंड द लायफ वील नॉट बी द सेम अगेन. सो आमी तुमकां ह्या वेळार बरें मागता तुमी काणयो सकाळ मेळटा सदांच तुमकां संतोश जावं दी आनी तुमच्या लायफ लॉंग सगळ्या जिणेंत तो संतोश तुमच्या कुटुंबा सांगात आसूं दे बरें मागून तुमकां विश यू ऑल द बेस्ट एंड वेलकम यू फॉर सेलिब्रेट युअर वेडिंग. Chagara awaila murgi ghasu padvi varnu ghauraula resnato datarto yasomsraso mogantane poskela mushakuraso Mesiya nagadya Talca amchi ubarya Eka monad, eka talyan Murvita shiva kanya Mesiya nagadya Talca amchi ubarya Eka monad, eka talyan Murvita shiva kanya Mesiya nagadya Talca amchi ubarya Eka monad, eka talyan Murvita shiva kanya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो.
भावनो भयणीनो संभ्रम असो दीस रोहन आनी रश्मी या देवतेंतलांत एकामेका उतर दिवन नव्या जिविताक बुन्याद घालतात आनी देवान तांकां सांगाता हाडलें तांच्या गमनाक ती आनी आमी हाडटा कित्याक म्हळ्यार ती देवाच्या मोगांत वांटेली जावंक तयार आसात आमी तांचे खातीर आज देवा कडेन मागचें तांचें जिवीत सांगातात आनी जिवचें तसलें समाधानाचें शांतीचें संतोशाचें जावं दी हे मिसाचें बलिदान आमी समेस्तनी फावो ते परी भेटोवच्या खातीर आमच्या पथकांची दुखदन बोगसाणें मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसवत भगेवन सदांच अंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोबिया काकूत सोबिया काकूत प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगळा बापा रोहन आमचो भाव आनी रश्मी आमची बहीण
लग्न संस्कारांत आज एक पडटली क्रिस्ती बाबर्तां तांकां तीरकर आनी तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुज्या पवी समेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. दुबळ्या विरोध तो कोणाचे पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता. अनाथाचे विनवणेचो तिरस्कार करिना. विधवीच्या विलापाची बेपारवा करिना. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. ताची मागणी कुपाशी पावतली. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता. तो आपल्या शेवटाक पावसर विशय घेवचे ना. महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारिसर ते वगे रावचे ना आनी सर्वेस्पोर गळाय करचो ना. देवाचे उतर हें. कष्टाक दिल्यान फोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. कष्टाक दिल्यान फोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. सर्वेस पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वागण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओठाचेर आसतली. सर्वेस बऱ्या वरवीं म्हज्या आत्म्याक पडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्याक संतोषा. कष्टाक दिल्यान फोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. सर्वेस पोर कोट्या मनशाक पाठ करता. संवसारांत तांचो उगडासीस आळवून सोडता. नीतिवंताच्या पोपी सर्वेस पोर कांतीता आनी तांकां सर्वय कश्टांत वारांतली निवारता. कष्टाक दिल्यान फोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. खंती दुखीन पर्वतेल्या सुमी लागीं सासा. भरवसो कटलेल्या हाक देव तूं कोलता. आपल्या सेवकां सुचीव सर्वेस पोर राखता. ताच्या गोपान आसरो सोदलेल्या तूं केदीस शिक्षा लावचो ना. कष्टाक दिल्यान फोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. कष्टाक दिल्यान फोडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस पोरान ताका जाप दिली. सांव पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भोव मोगाच्या पुता, हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर आसा.
हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी ताव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसिबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय, ताच्या येण्याक अत्रे गूण आसलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. म्हाका पयले फावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना. सकटांनी म्हाका सांडून घाल्लो. हाजे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून एर जातीच्यांनी काणदिशें म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत शाबीत व्हरून पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांचे वेपार करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक फावटी दोग जाण मागणें करूंक म्हणून वयर देवळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो. देवा, हांव हेर मनशां बरी लुडकार अन्यायगार रुदवारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वंटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपले दीस सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजे पातक्याची काकूळट कर. हांव तुमकां सांगतां, तो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, रोहन आनी रश्मी, आज आमी आयताराची लितुर्जी आचरण करता. देखून आयची वाचपां प्रत्येक जावन वांजेलाचें वाचप आनी देवाचें उतार तें आमकां कितें आमच्या चिंतपाक आनी तें आमच्या नियाळाक मेळटा तें आमच्या जिवनांत पाळूंक आमकां दिता. ताचे वयर थोडो आमी नियाळ करया. एक फावटी एक दिसा मळब नितळ आसलें. सूर्यो कठीण प्रकाशून आसलो. वताक दोळे सोडूंक जायनासले. एक दाट रानांत
एक हस्त एका तळ्यांत आपल्या सोणयेंत उदक उचलावन तळ्यान नाताली. तितल्यार एक वेळा तावन एक उंदीर भायर आयलो आनी एका सुक्या रुखार सोडून हस्तीक आतांच भायर ये म्हणालो. हस्तीन विचारलें, कित्याक? तूं पयलें भायर ये, मागीर सांगता. हस्त सोकास उदकांत भायर आयली. ओके, सांग, तुका कितें जायचें? कांय विशेश ना, म्हाका तुवें म्हजो स्विम सूट घालाय गे म्हूण पळोवंक जायचें म्हणालो उंदीर. थोडे तांकांच कितलें इम्पॉर्टन्स दितात गे म्हणलें आमी जाणाव. तांकां तांचेच प्रामुख्यता आपणाच्या विशयान ताणें चिंतचें. तांकां थोडे म्हणटात आई प्रॉब्लेम आसा म्हणून. आई म्हळ्यार दोळ्यांचें न्ही, इंग्लीश लेटर आई, कॅपिटल लेटर आई, हें प्रॉब्लेम आसा म्हणटात. आपुणूच सुपिरियर म्हूण चिंतात. आमी आतां आयकल्या वपारेंती जेजून सांगली सोबीत वपार, ह्या वपारेंती असलोच एक विशय आमकां जळकता. जेजूच्या काळार जुदेव समाजांत आमी वांजेल वाचतना 3 प्रभावशाली पंगड आसले आमकां पळोवंक मेळटात. शास्त्री, सादुसेव आनी फारिजेव. शास्त्री तांकां इंग्लिशांत स्क्रायब्स म्हणटात. स्क्रायब्स म्हळ्यार बरयतले. तांणी नियमशास्त्र पयलींच्या आतांच्या काळार आमकां आसले बरें पुस्तकां बूक नासले. तांचें कामूच आसलें बरोवचें. सामड्याच्या बोकड्याच्या सामड्यार बरोवन मोइजेचें नियमशास्त्र पुस्तकां तांकां बरोवचें काम आसलें. बरोवन ते एकदम प्रवीण जाल्ले. देखून लोकांक ते शिकयताले. लोक तांचे कडेन विचारतालो. देखून तांकां स्क्रायब्स शास्त्री म्हणटाले. आनी एक पंगड आसलो सादुसेवांचो. ते तांणी मोइजेचे 5 बूक मात्र, पेंटाट्यूक आमी म्हणटा, पवित्र पुस्तकांतले पयले 5 ग्रंथ मात्र पत्योवचे आसले. आनी तांची एक चिंता, तांचें प्रमुख चिंतप आसलें मेल्ल्यांचें जिवन पडना, पुनर्जिवन पडना अशें म्हूण पत्योवचो तो पंगड सादुसेवांचो. आनी एक पंगड आसलो फारिजेव. फारिजी म्हणल्यार शब्दाचो अर्थच मेकळो केल्लो, विंगड दवरलेलो म्हणून अर्थ. आतां आमी वांजेलांत आयकलें तो मनीस फारिजेव आनी सुंकागार 2 जाण मागणें करूंक गेल्ले. तसलो एक फारिजेव. ते आपूण भाग्यवंत म्हूण चिंताले. हेरां लोकांतावन आपणाकच वेगळे दवरताले. हेरांक पातकी म्हूण लेखताले. मोइजेचें नियमशास्त्र ह्या कायदे सुके विण्या पाळटाले आनी आपूण पाळटा म्हणून तांकां दाखोवंक जाय आसलें. आपणाकच चड इम्पॉर्टन्स दिताले, चड प्रामुख्यता दिताले. तांकां पाळटात म्हणून आमी मोइजेचें नियमशास्त्र पाळटा म्हणून तांकां दाखोवंक जाय आसलें. दे वॉन्टेड टू इम्प्रेस अदर्स अबाउट देयर लॉयल्टी, अबाउट देयर डिवोशन, अबाउट देयर रिच्युअल्स. देरफोर तांचें कामूच आसलें आपूण दुसऱ्यांच्या की बरें, आपूण भाग्यवंत म्हूण दाखोवचें. आनी तसल्या खातीर जेजू ही वपार सांगता म्हणून सुरवेर लोक सांगता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें कसो तो फारिजेव बारीक सोबीत उतरांनी व्हडल्यान मागणें करता. पूण ताचें मागणें आयकल्ल्याक कांय बारीक खुशी जाली आसतली. ताची बासवाप आयकून, ताचें मागणें आयकून कांय खंडीत जावन संतोश जावं की पुरो. पूण तो पब्लिकान आपले दोळे सयत वयर उबार नासता काले म्हणटा, हांव पातकी सोम्या म्हजे काकुळट कर म्हणून मागता. मोगाच्या न्हू, आपूण हेरां बरी न्हय, आपूण सुपिरियर, आपूण हेरांत हांव विंगड म्हणून वांटे करचेंच पाताक. कित्याक असलें चिंतप एकवट नास करता. फारिजेव ताच्या नांवा देगीत फूट हाडटलो. फारिजी म्हणून सांगलें विंगड दवरलेलो म्हणून. सो आपल्या नांवा देगीत तो फूट हाडटलो जाता. देखून तो एकवटाक विरोध. एकवटा शिवाय मोग साध्य ना. देखूनच जेजून आपल्या शिसां खातीर मागलें, बापा कशें तूं आनी हांव एक गी ते सुमेस्त एक जावं. एकवटा शिवाय मोग ना. देखूनच क्रुसार मेल्लो जेजू मनशांक देवा लागीं राजी करच्याक, देवा लागीं परतून एकवटावच्याक जेजू जाता तो बांद एकवटाचो. एकवट मोगाचो गुर्तू. देखून आज असल्या मोगांत एकवटोवन आमचो भाव रोहन आनी आमची भयण रश्मी हे हांगासर ह्या देव मंदिरांत आसात. मोगा विशीं कांय विविध डेफिनेशनां, विविध व्याख्यानां आसतात. तरी मोग म्हळ्यार एकवट म्हूण पासारचें एक सोबीत व्याख्यान तें दिता पॉल टिलिच देवशास्त्री. पॉल टिलिचें डेफिनेशन मोगाच्या विशयांत इंग्लिशांत अशें आसा. लव इज ए मुवींग पावर ऑफ लायफ दॅट ब्रिंग्स अबाउट द युनिटी ऑफ द सेपरेटेड. लव इज ए मुवींग पावर ऑफ लायफ दॅट ब्रिंग्स अबाउट द युनिटी ऑफ द सेपरेटेड. विंगड आसलेल्यांक एकवटावची एक बळादीक सकतच मोग. आदांव आनी एवेची काणी घेवया. आदांव देवान पयलो रचलो आनी सक्कड मन जातींक ताच्या मुखार हाडली. पण सक्कड मन जाती ताच्या मुखार हाडटानाय भौशा एक मन जातींची एक पॅशन परेड आसल्या बरें म्हणयत. सक्कड मन जाती मुखार हाडल्यार आदांव संतुश्ट येना.
पूण देवाक कळटा देखून देव आदामचे बोरकांड येवेक रचता आनी केदाळ तो न्हिदेंतलो उठता तेदाळ ताच्या तोंडांत तावन एक सोबीत पोएट्री एक कविता उपजाता तो म्हणटा हें जाल्यार म्हज्या हाडाचें हाड हें म्हज्या मांसाचें मांस नारा तावन ताका रचल्या देखून नारे म्हण ताका म्हणटले मोगाच्या भावनेन बेणीनो चडाव जावन पोएट्री बरोवची स्त्रियां विशयान चेडवा विशयान पोएट्री बरोवची चेड्यान मात चेडवान चेड्या विशयान पोएट्री बरयल्ली आमी आयकल्ली भारी वाचतली मस्त उणें देखून पळया हे आदावन तावन देंवोन आयलां थंय सोबीत पोएट्री करता देखून हांगा जाता एकवट मोगाचो एकवट जेजूची खाणी आमी जेजूची सगळी जिणीच खाणी आयल्यात ती आसा खाणी ताच्या साक्रिफीस खाली एकच कारणा खातीर सगळ्या मनशां कुळाक बापा लागीं एकवटावच्याक सगळ्या मनशां कुळाक बापा लागीं एकवटावच्याक युनिटी ऑफ द सेपरेटेड हांगासर एक गजाल आमी उगडास दवरूंक जाय युनियन म्हणटना तें फ्युजन न्हय युनियन डज नॉट मीन एब्सॉर्प्शन एकवटांत हांगा असलो एकामेकाच्या एकवटांत एकलो आनी एकल्याच्या या आनी एकल्यांत इरोन वचना तांचें अस्तित्व तें उरयतात तांचें अस्तित्व नाश जायना हाचे खातीर खलील गिब्रान लेबनॉनाचो प्रमाद पोएट कवी ताचीं उतरां अशीं आसात एकामेकांत तांणी विरोन वचोंक नजो तांणी एकामेकांत एब्सॉर्ब जावंक नजो तीं दोगां एकामेका संपूर्ण आयडेंटिटी आसची तांचीच अस्मिताय आसची ती मनशां म्हणटा कोणच्याक खलील गिब्रान म्हणटा ताचीं उतरां एकामेकाचो मोग करा पूण मोगाच्या बांदांत मोगाच्या पासांत बंदिवान जावंक न्हय एकामेकाचें काळजां दिया पूण स्वार्थान आपणा खातीर दोर नकाण घेवंक न्हय सदांच एकामेकाच्या सांगातपणांत रावा पूण गरजे प्रास लागीं न्हय कित्याक देवाळाचे कुंद्याय पयस आसात भार व्होवंक फळपणसी रूख विंगड आसात सावट दिवंक वाडावळीक सावट जायना भार व्होवेन अशें वाडावळ जायना खलील गिब्रानाचीं बारीस जडायाचीं उतरां पूण बारीस अर्थाबरीत उतरां देखून हांगासर युनियन म्हूण सांगिल्ले कुडले तें फ्युजन न्हय एब्सॉर्प्शन न्हय त्या मोगांत विविध थर आसात आनी पवित्र पुस्तकांत हाचो उल्लेख सकट तराच्या मोगाचो उल्लेख आसा तरी देवाच्या मोगाक आगापे म्हणटात आगापे म्हूण सांगल्यार गिवींग ऑफ सेल्फ वीच कन्फर्स दी वॅल्यू ऑन अदर्स गिवींग ऑफ सेल्फ आपणाक कसं दिवचें आनी एकल्याक मोल दिवच्या खातीर ह्या मोलादीक म्हूण लेखच्या खातीर तुका मोलादीक करून हांवें आपणाक कसं दिवचें हो आसा मोग मनशाक मोलादीक करच्याक बापान आपल्या पुताक दिवचो आसा मोग देखून सांज वांची उतरां कितलीं मोलादीक पळया देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो मनशा कुळाच्या मोगान देखून मनशाक मोलादीक करच्याक म्हणजे ताका साश्टीक करच्याक ताणें साश्टनाक जिवच्याक जिजूक बापान आपल्या मोगान दिलो देखून म्हज्या मोगाच्या रोहन आनी रश्मी तुमच्या मोगान तुमी एकामेकाक मोलादीक करच्याक दिवंक तयार जाल्यात एकामेकाक मोलादीक करच्याक दिवंक तयार जाल्यात गिवींग ऑफ सेल्फ वीच कन्फर्स दी वॅल्यू ऑन अदर आमी आज एक सवाल विचारूंक जाय सगळ्यांक हें सवाल आमी आज नीज जावन आनी एकल्याक मोलादीक करता गी या थोडे पटे कांय मोलावीण करता हें सवाल आमकां विचारूंक जाय एक दाखलो काण घेया एक आवय बापूय ती जायतीं घोळटात ते म्हणटात म्हाका जायते कश्ट आयल्यात म्हज्या पुताक म्हज्या दुवेक ते कश्ट येवंक नजो देखून पयशाक आपल्या दुवेक जावं दी भुरग्यांक दुवेक जावं दी पुताक जावं दी पयशे दितात कोंडाटो करतात पयस ह्याचे वरवीं पूत कांय पाड जावंक पुरो दुव जावंक कांय दुवी कांय नैतीक रितीन कांय वायट वाडे वचोंक पुरो वायट संवयांक बली जावंक पुरो आमी सवाल विचारूंक जाय पेरंटांनी आवय बापायनी सवाल विचारूंक जाय एम आय कन्फरिंग वॅल्यू ऑन माय सन एम आय कन्फरिंग वॅल्यू ऑन माय डॉटर पयशे दिल्ल्या वरवीं तो पाड जाता जाल्यार हांव ताका मोलादीक करतां हें आमचें सवाल जावंक जाय
देखून आमच्या मोगाची परीक्षा जायची, आमच्या मोगाची परीक्षा जायची. कशी? आमी मोग केल्ल्या वरवीं आनी एकल्याचें दूख उणें जायचें. आमी मोग केल्ल्या वरवीं आनी एकल्याचें दूख उणें जायचें. युवेल नोहा हरिरी आमी हाचे विशयान खंडीत जावन आयकलां आसतलें. युवेल नोहा हरिरी ताणें जायते बूक बरयले, 3 बूक बरयल्यात. आनी फाटल्या दिसान तसो आयिल्लो बूक 21 लेसन्स फॉर 21st century म्हणून. तातूंत विविध 21 विशयांचेर तो एक लेक्चर दिता, एक लेक्चर बरयता आनी नातले एक एस्से बरयता. तातूंतलें एक लेक्चर तें आसा देवा विशयान. आनी देवा विशयान बरयतना ताणें थंय तो मोगाचें डेफिनेशन दिता. वॉट इज लव? लव म्हणटा, लव इज रिड्युसींग दी पेन ऑफ दी अदर. लव इज रिड्युसींग दी पेन ऑफ दी अदर अशें म्हणटा. दिस पेन कूड बी सायकोलॉजिकल, इट्स पेन कूड बी फिजिकल. आतां चिंत्या, म्हज्या पुताचो, म्हज्या दुवेचो, म्हज्या पुतणेचो, म्हज्या पतीचो, कोणायचो जावं हांव मोग करता जाल्यार हांव ताचे वरवीं ताची दूख उणें करता. दूख हें सवाल, हें परिक्षा आमच्या मोगाची. ताचें दूख उणें करूंक शकता, हें पयलें सवाल. जाल्यार दुसरें सवाल आसा, हांवें मोग केल्ल्या वरवीं आनी एकल्याक हांव देवा सरशी हाडूंक शकता, देवा सरशी एक मेट लागीं हाडूंक शकता, जाल्यार म्हजो मोग खरो मोग म्हूण जालें. जेजून मनशा कडेन मोग केलो आपल्याच जिवान. कित्याक म्हळ्यार त्या मनशाक देवा कडेन राजी करच्याक, मनशाक देवाच्या लागीं हाडच्याक, सरकार जाता ताका हाडच्याक. सो थ्रू माय लव डू आय ब्रिंग दी अदर वन स्टेप नियरर टू गॉड? दॅट इज ट्रू लव. दॅट इज ट्रू लव. देखून आज मोगाच्या रोहन आनी रश्मी, तुमी आज हो मोगा सक्रमेंत घेवंक वेताना तुमचो मोग असो आसूंक जाय. आनी एकल्याची दूख उणें करचो, आनी एकल्याक देवा लागीं एक मेट लागीं हाडचो. त्या वेळार तुमचो मोग खरो जाता, खरो म्हूण तुमी लेखीत. थोड्या जोड्यांक पळयतना आमी एक सवाल विचारचें आसा. जोड्यांक पळयतना एक सवाल काय आमच्या मतीं विचारनातल्यार कांय मतीं एक सवाल येवंक पुरो. Why God has, or how God has put these two people together? How or why God has put these two people together? For the simple reason, for the salvation of each other. एकामेकाच्या साल्वासावा खातीर. आमी हांगा जमलेलीं सोमेस्तां तुमचे खातीर मागता, तुमी एकामेकाच्या साल्वासावा खातीर मोगांत वावरा. आमच्या बाबर्ताची उसारणी करया. सतमंता देवाक, सर पदवीधरा बापाक, सर्गान पितमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्यास्पताक आमच्या समिया. तो पवित्र आत्म्यानी गबी समवलो, आंकवाक मरियेतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस असले, ताका खुर्सा चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गा चडलो, सर पदव्या देवा बापाच्या उजव्या बसला. थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पात्रांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. रेस्पेराचें रीत. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां, रोहन आनी रश्मी, कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक
आणि क्रिस्ताच्या आणि त्याच्या पवित्र सभेच्या नियमाप्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी त्याच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव रोहन तुका रश्मी म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायके तुका विश्वासीर रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव रश्मी तुका रोहन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरो. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. मुदयांचेर आशिर्वाद. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रश्मी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रोहन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बाबतेची प्रार्थना. मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आमची पातयेनी आमचो विश्वास देवा आमच्या बापाती घालन आमचे इरादे आमची तेसावां ताचे समोर आतां आमी दवरया. मोगाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जिजून दिल्ले श्रेश्ठ उपादेश पाळ ताजे ताबेन आसल्या देव परजेक ते प्रेरण जावन जियोंक आदार दी म्हूण मागता. तुमची जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी लग्नाच्या आनी कुटुंबाच्या मोलांक गौरव दिवन बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक योजना रुपीत करूंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज लग्नाचो बेस स्विकार केल्ल्या रोहन आनी रश्मीक सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन संतोष भरीत दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नाच्या संदर्भा वरवीं लागीं आयिल्लीं दोन कुटुंबां एकामेकाच्या मोगांत आनी विश्वासपणांत वाडून दी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांक ससान विशय उलाबय आनी तांचे आदर्श कुटुंबाच्यांनी मोगान जियोंक आदार जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्न जाल्ल्या आनी जावंक वच्या जोड्यांनी बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक तांची मोत तूं उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भोव मोगाळा बापा, ह्या संभ्रमाच्या दिसा रोहन आनी रश्मीक तुवें सांगाता हाडलाय. तांचे सांगाता तूं राव, तांची लग्नाची कुटुंबाची जिणी नंदन कर. समाधानेन जियोंक तांकां तुज्या कृपेन तूं बर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. तुका
तुझ्या मासारतान बदल म्हूण मागता कलवारीच्या दोंगरार तुवें भेटयलो सॅक्रिफीस परत समरमता सॅक्रिफीस परत समरमता स्वीकार कर हे बापा किरकोळ काणीक आमची ओपन दिता तुका उपकारी मनाची तुवें सृजलेली तुजी सृष्टी देव कितें सोम्या तुका पाटी कितेंच ना हांगा आमचेंच म्हणलें अल्पिता तुका तुवेंच दिलें अल्पिता तुका तुवेंच दिलें म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सपद्रा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळा बापा आमच्या मागण्या दें कांदी आनी पवी लग्न संबंदात एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासत आमी भेटयता तें बलिदान मैपसान मानून घे. ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां तीर करून दवर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वोती आमी दोका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मनशाक तुवें व्हडा मोगान रचलोय. सर्गा ससना वांटेली जावं तुज्या मोगासो. पृथ्वे मोगाच्या मार्गा सोलोवन ताका हुकूम घालोय. आनी त्या तुज्या उतरां वरत्या मोगा जिवीत असो. दादल्या स्त्रियेच्या लग्न संबंदांत खरो उपकार आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं हो सुगोटो लग्ना संबंदाचो जाता जर देवी जिविताची पवित्र करता मोगो मनशा जोडी येसो. देखून सगळ्या दोतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार बरा तुज्या वैभवा. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेय जेजू क्रिस्तची कोडू आनी रगात.
आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक वयच्या आदीं ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें ये म्हज्या उगडासाक करात. Babat so good pargatoya. Jesu, तुझे मना आम्ही समानता तुझे पुन्हा जीवन को आम्ही बघता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही आत्रेता. बापा जेजूच्या मदन स्वामी जीवनपण स्वामी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिवीत सोबुंडो आनी सडवणेची खालस तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती तिचो पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवू आमचो सर्वांचो बाप हे सत सोम्यान आमकां शिकयलां त्या देवाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बाबा भयणीनो होकले न्हवरे खातीर प्रत्येक मागणें म्हणचें आसा तें मागणें हांगातान आमी म्हणटा आसतना तुमी रोहन आनी रश्मी खातीर मौनपणान प्रार्थना करचें. पवित्र बापा सगळे सश्टीच्या रचणारा दादलो आनी स्त्री करून मनशाक तुवें तुज्या सारकें सरसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले होकले पसत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगताचेर
तुजो शुभाम आशीर्वाद देवो ये वरवीं लग्ना बेसांती संतोषान संगतीची येवं भुरग्या बळांनी आपलें कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो बापा सुखांत ती तुका वखाणू दुखांत तुका उलो मारूं वावरांक तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी बार हळू करूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळो बाबर तेंच्या जम्यान ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे स्वाती ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारान संगती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक पावो क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बाबडताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी आमकां सर्वांक तुज्या राज्याच्या शांतींत आनी एकवटांत सदांच राख आनी सांबाळ तूं जियेताय आनी राजभोग चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. आमी एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले हो जावन आसा जेजू आमचो सोमी देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपणे मेळ्ळां आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. joy which brightens
faith of patient hope and quiet brave endurance, which shall I trust that feels no pain, no death. मोगळा बापा आमच्या भवानी बहिणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणात संतो बरी काळजान आम्ही वांटो घेतला. या जेवणाचो फळ या होकले नवरेच्या जिवितांत दिसान दिवदी वाडत वसो आनी तांचे कोटाम करें क्रिस्ती कोटाम जावच्याक आमी समेस्तांनी तांकां मजत करून तुमचो आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. समयेचो आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो बागान धरा. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळतो करो आनी तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकट्या जाल्या तुमा समेस्तांचे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालू. बसून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडुपकार. आणि स्त्रिये मदलो सांगातांचो देवान फावो केलो एकामेका ताणी दिवचो सैरीक चल्लो तांचे मोदे जाल्लो आखेर पर्यंत ताणी पाळचो. लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कृपेन तांकां सदां मोलचो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसार हो एकवट मोरा पर्यंत. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसार हो एकवट मोरा पर्यंत. हाडून पती पतीण जावन पवित्र सक्रामेंतान देखोट आयल्या सरेस्पराक देवाक जावं होगलापानी अर्गां. तशेंच हांगासर जमल्या तुमकां व्हडा संख्यान आमच्या मोगाच्या सैऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आज संभ्रमीक मीस भेटयल्ल्या सबार याजकांचो उपकार बावुरता. हांगाचे विगार भोवमानादीक विक्टर माचादो बापानी प्रधान याजक जावन तशेंच भोव अर्थबरीत प्रवचन दिल्ल्या मानादीक बाप ऑल्विन सेरावो रोहन रश्मीचे रेस्पेर करूंक पयशिल्ल्या ऑस्ट्रेलियांतावन पैंट करून आयिल्ल्या रोहनाचो मित्र मानादीक बाप प्रकाश कुटिना. आमच्या कुटुंबाचे सैरे मलगडे याजक आनी जमल्या व्हडा संख्यान सर्व याजकांक रोहन रश्मी हांचे तर्फेन आनी आमच्या दोनूय कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा.
केदीन सोडची ना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास हातांत घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदीन सोडचो ना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास